केले. Nothing has happened. You are telling me file has gone to consultant now. Report दिता म्हणल्यार I am telling you so many report मेळटलो. Understood ना? Report येवन ते उपरांत मागीर estimate येतली. ते म्हणजे then it will go for tendering म्हणजे आणि that or else we will leave it like this whole thing will collapse. Hello and welcome to Goa News. Now friends, I just me Niwadem last stop and was of Parisarasa. Actually very dangerous Parisara now आता सध्या जे शूटिंग करता. It is a water tank, overhead water tank. आणि हे जे water tank is very important for the Niwadem resident, Niwadem Vasco. आयज हांगा जेन्ना खुबशे बायलां जमा जाल्ले तेंचे सगळ्याचे म्हणणे आसले ह्यो जो टँक जेन्ना ते पळयता तांकां भिरांत दिसता, which is actually should be opposite. Whenever they see tank, water tank, they should be happy because this water is very important. But what tank पळोवनूच तांकां भिरांत दिसता कित्या खातीर? Constructed in the year 2000, this tank which serves as a lifeline for the Niwadem resident have become a danger today. कित्या खातीर? what the tank आसा तेजे जे खूबशे पोर्शन आसा, concrete portion, it is slowly collapsing from top आणि हे सायडीन जे तुम्ही घरा पळोवंक शकता, it is falling on their homes आणि posing danger. इतले की पयर एक इन्सिडेंट जाल्लो जेन्ना टँक क्लिनिंग जाताली तेन्ना वयल्यान रॉड पडले, वयल्यान फातरां पडली, लोकांच्या घरान पडलेली. one small boy baby was luckily saved. पण हे तांकां भिरांत आसा की आयज जी परिस्थिती आसा केन्नाय जावंक शकता. पावस तेकलेलो आसा, त्या टायमार आनी कितें जावंक शकता म्हणून एवरीबडी वॉज इन स्केअर. बट इन्सिडेंटली हांगाचो जो MLA दाबोलेम MLA एंड मिनिस्टर नवीन गुदिनो, ही वॉज ऑन हिज रूटीन चेक, प्री मॉन्सून चेक, आणि वो हांगा पावलो आणि ही while communicating to the locals, understood their problem, gave several directions. कितें जालें आयज हे हांगा हे वाठारान, everything in this video. सगळे नळे फुटून पिचेना. तुम्ही सांगा न्हू आम्ही काम करतात, तुम्ही मातशी गोंया रावा आणि तुम्ही हांगा रावता ती आमकां खबर ना म्हणटा. आतां कितें सांगा? आनी हांव येवन हांगा बोवाळ करताले तेमी रोड काडले बेगीन, पण तूं खंय पडला कितें पडला काय ना. No, look at the condition here and what you are doing. हेजी एस्टिमेट जाला. Last time एक्सपेंडिचर also consultant 8.4 so many लागतो. मागीर एस्टिमेट let your consultant do what he has to do. At least repair will go that side, point that side. It is worse than this. Sir, find it. As a layman, I have understood. तुमका कितें समजता? Vending त्यांना promise केले. Nothing has happened. You are telling me file has gone to consultant now. Report दिता म्हणल्यार I am telling you so many report मेळटलो. Understood ना? Report येवन ते उपरांत मागीर estimate येतली. ते म्हणजे then it will go for tendering म्हणजे आणि that or else we will leave it like this whole thing will collapse. ना सर आम्ही प्रिपेअर केले एस्टिमेट डेटा आपण कोटेशन बेसिस सर अपलोड करून विदिन एक महिन्यात तो quotation even immediate start work, no? See, normally constructions how they collapse when there is no strength. Cement and steel gives strength, and the steel exposed, whole thing will collapse. You have to
इमिडिएटली सिमेंटेड ते कोटेशन बेजीस हे सारखे कर तुगे कन्सल्टंट मागीर कन्सल्टंट सेकंड सर दिस यू डू इट इमिडिएटली अंडरस्टूड न्ही immediately propose and start the work. Other monsoons are going to be early. Kerala it is 27th May. So 2nd June it is here or 1st June. So before that you start the work, no? And the लोक पळय ते रावतात त्यांचे घरांचे वारांव पडटा हें पडटा what about it? इतले तुम्ही मेंटेनन्स करना जाल्यार there is this has to be emergency. Understood me? I'll also speak to PWD CM. हे जावपाक जाय तुम्ही इमिडिएटली धाड हे कोटेशनाचे काम स्टार्ट करा जाय जाल्यार 2-3 कोटेशनां करा समजलो न्हू ते तुम्ही म्हणटा ना ही इतले पावर आसा तशें नाका 2 करा कोटेशनां वो 3 करा पूण स्टार्ट करा इमिडिएट ओके ऑन माय ओन I always take stock before monsoons what are the maintenances to be done what is to be done actually I had requested PWD 1 year back but go to see nothing has happened I'm being very frank that's why I came today again now they have promised me on quotation basis they will immediately undertake the repairs which you have seen are very crucial otherwise the whole thing can fall there have been cases which this women folk here have reported on their houses the iron rods fell some concrete pieces fell tomorrow there can be a serious disaster हे जावच न्हू आदी आमी एक्शन घेता आनी आमी घेतले ओके तेणी सांगला ताबडतोब कोटेशनाचे घेवन काम स्टार्ट करतले सो दॅट एंड देर आफ्टर अ कंसल्टंट इज गोइंग टू इवॅल्युएट ही टँक कितली स्ट्रॉंग आहा स्टेबिलिटी कितली आहा बिकॉज दिस इज अ व्हेरी ओल्ड टँक अंडरस्टूड न्ही ती दवरपाची काय डेमोलिश करून न्यू बांदपाची दॅट कंसल्टंट वील गिव द रिपोर्ट दॅट वील टेक अबाउट 6 months अंडरस्टूड न्ही देखून आतां तात्पुरती आतां इमिडिएटली कितें करपाक मेळटा म्हणल्यार कोटेशनाचे रिपेर करपाक मेळटा यू हॅव सीन द रॉड्स यू हॅव सीन द अदर वर्क सो दॅट दे वील रिपेर सर तुम्ही बाकीचे वॉटर टँक इन्स्पेक्ट केले Yeah, I have gone to Chikalim also. I have given my suggestion there to have another new water tank of 1000 cubic meters overhead tank. Then the existing one is going to be repaired. There is estimate already ready of another tank, GS ground level reservoir. That tank already estimate is prepared and it is ready. So that also we will get to start the work as soon as possible. And from here I will be also going to Bogmalo where the tank work is going on. So overall entire constituency I am taking a review. Review is like this. As this existing whatever problem is there to be sorted both short term, long term as well as medium term. समजलो न्हू आता शॉर्ट टर्म म्हणल्यार आता लायक दीस कोटेशनाचे इमिडिएटली रिपेर करपाचे खंय प्रॉब्लेम वॉटर पायपलायन रिप्लेस करपा जाय चोक जाता ओल्ड पायपलायन इमिडिएटली टू बी रिप्लेस दिस इज हॅपनिंग ऑन अ कंटिन्युअस बेसिस सो सेम वे वी आर लुकिंग एट इट बिकॉज monsoons are already fast approaching and we don't want people to face any danger. What's your advice to the PWD authorities? Because it's they who has to look after. See, I have already told them what is to be told. We had a long discussion from morning we are roaming. Now our last stop is in Bogmalo where also construction of a tank has been stalled. So we are taking stock of everything that is to be done and ultimately it will be done. Emphasis is to do it as soon as possible. थँक्यू सर एक वॉटर टँक आसा कितले वर्सां पासून आनी ती मेंटेनन्स करूं नासलेली आमकां हांगसर जे रावता लोक रावता म्हाजो वार्ड पडटा 22 आनी हांगसर जे लोक रावता सकयल सायन रावता सायडीक रावता तांकां इतले रिस्क आसा केन्ना केन्ना वयल्यानच्यान ते कॉन्क्रीट पडटा टाकी कडल्यान मेंटेनन्स नासल्या कारणान आनी आतां आमी इन्स्पेक्शन केल्लें मावी सर हांगसर येवन तेंच्यांनी पळयलें की वयल्यानच्यान एक स्टेर आसा ते हँगींग आसा केन्नाय बी रिस्क लोकांक कितें आसा केन्ना पडलें जाल्यार जीव तरी वयतलोच हितून काय म्हाका तरी दिसता आनी म्हाका दिसता एक 2-3 दीस पयलीं वयल्यानच्यान जे साफ करपाक चडलेले वॉटर टँक कितें हे करपाक चडलेले पळय लोक कामगार आसले तेंच्यांनी कितें तरी वयल्यान उडयलें एक रॉड कितें पडलो आनी 2 घरांक डॅमेज जाली आनी तेन्ना पळयता जाल्यार घरान पळयलें भुरगीं सुद्दां आसलेलीं आनी तेंची भुरगीं सुद्दां आसलेलीं बायलां आसलेलीं सुदैवान कितें तरी अशी हानी जावना जिवीत हानी जावना तेन्ना आमी इमिडिएट जेन्ना ह्या लोकांनी जेन्ना बायलांनी म्हाका फोन केलो तेन्ना येयला पळयलें तेन्ना सराक फोन करून सांगलें आनी सरान इमिडिएट आयज इन्स्पेक्शन दवरलें आनी जे PWD ऑथॉरिटी आसले हांगसर पैंगीणकर येई आसले आनी तेंचे ऑफिसर आसले सिनियर तांकां सांगलें की इन्स्ट्रक्शन दिलां की मेंटेनन्साक लागून बेगीन काम स्टार्ट करा कित्याक आतां ऑलरेडी मनसून एप्रोच जावपाचो आसा ताका लागून केन्नाय कितें जावं शकता आनी रिपेर हे इम्पॉर्टंट आसा
आतां जाताल्या कितें करपाचें गव्हर्मेंटान जाली टँक शिफ्ट करताल्या जाताल्या पॉसिबल आसा जाल्यार शिफ्ट करपाचें कित्याक ही जी टँक आसा ती सगळ्यांकूच रिस्क आसा केन्ना जर कितें जालें मातसो जर बुरक पडल्यार केन्ना कितें पाणी पासून कितें जावं शकता ताका लागून गव्हर्मेंटा कडेन मागता की सरा कडेन मागता मोहन सरा कडेन आमकां सराचेर विश्वास आसा ते कितें हितून तोडगो कितें काडटले म्हणून जाताल्या बेगींतल्या बेगीन एक टँक तरी शिफ्ट करपाची नाल्यार मेंटेनन्स बेगीन तरी हातीन घेवपाचें एक तर शॉर्ट टर्म मेजर्स आनी एक लॉंग टर्म मेजर्स सरान ऑलरेडी सांगलेलें आसा सो तेजेर आमकां पूर्णपणे विश्वास आसा आनी म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी तोडगो काडटले अशें म्हणून दिसांनी 8 दिसा सगळें टाकयेचें काम चालू आसलें काम करपी मनशांनी आमकां सांगूं ना की आमी हांगा काम करता म्हणून तुमी सांगली जाल्यार आमी भितर अशी भुरग्यांक हें करनासली वयरसून रोड सकयल सोडले म्हाजे किचनाचे सगळे नळे फुटोन भुरगो म्हाजो किचनानूच वयरसून हांव विचारपाक गेलेले ती म्हाका सांगता आमकां हांगा सांगला की लोक रावना म्हणून तुमी सांगा न्हू आमकां काम करता जाल्यार हांगासर काम चालू आहा तुमी मातशें सेफ्टीन रावा कितें ना कितें वयरसून पडोंक शकता अशें न्हू की कितें तुमी उडयलें म्हणून हांव सांगूं येयलें तेमी बेगीन ते रोड वडले येवन लिपयले तेमी काडून पण हांगा दिसना नळे बिळे फुटला ते सांगूंक जाय न्हू दुसऱ्यांक आता ही टाकी आहा तेची तुमी पळयल्यार कशी कितें कंडिशन आहा सगळी गेला ती दिसल्यार दिसता सगळे वरसून पडटा सकयल वारो येयलो जाल्यार पोवन येवंक जाय आमच्या घरांनी सगळे येवन माती पडटा सगळे सिमेंटाचे येवन आमच्या घरान पडटा तुम्ही कितें करता जाल्यार पयशे आमकां सांगा तरी की आमी अशी करता बाबा तुम्ही पळया म्हणून ती टाकी पडटली ती शुवर आसा आनी मेन म्हणजे कितें आमच्या घरांक तेंपोन आसा ही टाकी वयरसून ते रोड एक हालता ते आतां सांगले ते मोठे मोठे गुणे पडटा म्हाजे फाटल्यान तकलेर गुणो पडटा 5 मिनटां 500 फुडें गेले जाल्यार पडटालो तकलेर आणि मातसो वारो येयलो पळय कितें हाल जाता ते सगळे माती कचरो वयता तेजो घरा आमची घरां पयलींची टाकी मागीर बांदली आमची घरां पयलींची ते कितें सांग त्या दिसांनी वयर कोण कोण चडलेले आमकां कितें खबर ना आमकां एक्चुली तेंच्यांनी इन्फॉर्मूच करूंक ना आनी त्या दिसा कितें जालें सांजच्या टायमार एक रॉड पडलो तो हेंच्या घराचेर पडलो आनी तेचो चेडो काम करतालो किचनान सो तरी बरें ते चेड्याक तेचें कितें जावंक ना म्हणून दुर्दैवान पूण आनी मेन म्हटल्यार कितें हांगासर ते टाकी आहा न्ही ती सगळी गेल्लेली आहा तिचे ते रॉड आहा ते सगळे हालता आनी रातचे न्ही फातर पडटा दिसाचे फातर पडटा आतां खूब वर्सां त्या टाकयेक जाल्लेली आहा आनी आमकां आतां भंय दिसता केन्ना ती कॉलेप्स जायत केन्ना खबर ना आमकां सो हांव सरा कडेन मागता की कितें तरी तेंच्यांनी एक प्रिकॉशन घेवपाचें आनी ही टाकी रिप्लेस खंय तरी करपाची जाता जाल्यार चड करून अशें मागता सरा कडेन हांव